घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा गी साम चॅप्टर 31 वर्स 24. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो न्हू धैर्य घेया आनी ती रवा. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो न्हू धैर्य घेया आनी थीर रावा. कित्याक तो तुमकां चलोवन व्हरता तो तुमकां राखोवन व्हरता. आयचो दीस आराम करूंक तो तुमकां घटाय दिता बळ दिता सकत लाभयता. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया ते जेजूक आमी अर्घा दिवया त्या देवा बापाक आमी अर्घा दिवया. कित्याक आयचो दीस तो आमकां चलोवन व्हरते आसा. उसवाट ताणें आमकां पळोवंक आज आमकां ताणें फावो केला. कित्याक म्हणून तो आमचो विस्वासी देव. कोणेंय सांडलाय तो आमकां सांडचे तसलो देव न्हय. कोणेंय आमकां घात केले आमकां घात करचो तसलो आमचो देव न्हय. आमकां राखता तो आमकां सांबाळटा तो आमचो मोग करता तो आमच्या लागीं आसा तो हर एक दिसा आमचे नदर लावन आसा. त्या देवाक आमी अर्घा दिवे घडीभर दोनी हात आमचे वयर उबारया ताका आमी स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. महिमा तुका वाखाणी तुका स्तुती तुका होगलाप तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घा तुका महिमा तुका वाखाणी तुका ह्या सकाळची आमी तुका स्तुती करता जेजू. आमी तुका वाखाणटा जेजू. आमी तुका दिन वाचता म्हणजे तूं राय सोराय काकुळटार देव तूं पदवेदार देव तुका आमी स्तुती करता तुका आमी वंदिता. तुंच आमचो आसरो तुंच आमचो बरोसरो तुंच आमचो जीवदाता तुंच आमचो आदार जावन आसाय. हालेलुया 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 हालेलुया. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू साम चॅप्टर 46 वर्स 7 एक घडी देवाचे उतर आमकां जण एकल्या अपूर्व्यान म्हणटा की साम चॅप्टर 46 वर्स 7 पळय घडी भर आमी दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सोवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सोवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे जावन आसा. हांगा म्हणटा की आमकां सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो धैर्य घेया आनी थीर रावा. परतून पळय जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 पळया
आज बरोवशीची उतरां एगडी आमी न्ही आळया आज देवाचें उतर कितें म्हणटा की ती सदांच आमी सांगचें न्ही अरे बाबरे जावचें आसना ना पळया देवाचें उतर म्हणटा आं सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तुजो म्हजो तो देव हर एक दिसा तुजो देव तुजे मोदें आसा आमच्या मोदें आसा तुज्या मोदें आसा आज म्हज्या मोदें आसा आज हर एक दीस आमचो मोदें आसलो देव आमकां राखते आसा आनी आमकां सांबाळटा आसा मुखार जैत दितलो झुजारी तो जैत दितलो झुजारी तो हर एक दिसा जैत दिची म्हणून जेजू ह्या संवसाराक येयलो जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 पळय जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 भोव आपुरबायन म्हणटा की कित्याक तो आमकां जैत दिता आनी जैत दितलो झुजारी तसो जावन आसा म्हणया पळया कित्याक देवान आपल्या पुताक कित्याक देवान आपल्या पुताक संसाराक धाडलो ह्या संवसाराक धाडलो संसाराची नीत करच्याक संवसाराची नीत करच्याक न्ही बगार ताचे मरिफात संसाराची सडवण ताच्या मरिफात संसाराची सडवण जावच्या खातीर जेजू क्रिस्ता मरिफात सगळ्या बाबडीची सडवण बाचबी आशिर्वादां कृपा वाळून येवच्या खातीर त्या खातीर किर्तनकार आमकां म्हणटा की भोव आपुरबायन साम चॅप्टर 34 वर्स 5 आमकां म्हणटा की एगडी पळया आयका साम चॅप्टर 34 वर्स 5 पळया एगडी बरं ताचेर नदर लाया ताचेर नदर लया सदांच ह्या आयतारा दिसा म्हण मात्र न्ही की ह्या आयतारच्या दिसा अर्घ दिवया ताका आमी आनी ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परसळटले तुमचे मुखामळ परजळटले मुखार लजेन तुमची तकली लजेन तुमची तकली पोंदा तुम्ही केदीस घालची नात परतून 8वी वळी पळय आमी साम 34:8 एगडी पळय आमी साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो म्हज्या मोगाचे न्हू साका पळया प्रत्येक तरान सावल आसलो पावल जालो जेन्ना साम पावलान देवाच्या मोगाक त्या सुम्याच्या मोगाक साकल्या वेळार तस साम पावल म्हणटा की आमकां आपुरबायन कोण म्हाका देवाच्या मोगांतल्यान मेकळें करूंक शकता कोण त्या खातीर साकांनी पळया म्हज्या मोगाचें न्हू एक बरें रांदप रांदलें वयर जाल्यार पयलीं आमी सांगता तें रांदप कशें आसा की म्हूण ओर्न केल्ले वयर जाल्यार पयले आमी सांगता ते ओर्न आयले हातान घान या प्लेटीन घान कित्याक म्हळ्यार गोड आसा की या गोडशा उणें जाला की मीठ आसा कित्याक आमी साकून पळयता बट आज उतार म्हणटा की प्रत्येक तरां देवाच्या मग साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो साम चॅप्टर 100 वर्स 3 पळया साम चॅप्टर 100 वर्स 3 हर एक दिसा ते उतार आमी आयकून आसा साम चॅप्टर 100 वर्स 3 कित्याक तो बरो साम चॅप्टर 100 वर्स 5 पळया आमी कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक थकता ताचो मोग जावन आसा त्या खातीर बऱ्या देवाक आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया आमचे हात उक्ते दवरया आनी मागया वेळा पवित्र आत्मे दैवी सकत आमचे देवने चित्र मागया दैवी पवित्र आत्मे आमचे देवने देणाने आमकां बोर फळान आमकां बोर आशिर्वादीत कर सगळे उणेपण नस्कत घे आमचे तन पयस कर पवित्र आत्म्या हो आयतारचो दीस भगवनपणी सांबाळूंक ह्या आयताराच्या दिसा देव भिरांतीन जियोंक ह्या आयताराच्या दिसा तुज्या मोगाक साकोवंक ह्या आयताराच्या दिसा तुज्या सावळेंत रावोंक म्हाका आदार दी बळ दी कृपा दी म्हणून सगळे सांगाता म्हणून ह्या वेळा पवित्र आत्म्या ये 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 म्हजे वय देवोन तूं ये मुझे वयर देवोन ये देणी लांबोंक तूं ये देणी लांबोंक तूं ये म्हजे वय देवोन ये पवित्र आत्म्या मुझे वयर देवोन ये देणी लांबोंक तूं ये पवित्र आत्म्या देणी लांबोंक तूं ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया जेजू तुझ्या आत्म्यान आमकां भरायचे दिसा आमची अस्कत काय आमची खंत बेजाराय आमचे उण्यापण आमचे अडखळे संपूर्ण पयस कर जेजू तुझ्या दैवीक शक्तीन आमकां भर जेजू तुझ्या ज्ञानान आमकां भर जेजू आमकां फळां बरीत कर जेजू सगळं वायट तर आमकां निवार जेजू सर्गीच्या शक्तीन आमकां भर जेजू आयच्या दिसा सदांच तुझे नदर लावन तुझ्या मोगा लागीं एक जावन जियोंक आमकां कृपा बोळ सकत लाभय जेजू हालेलुया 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 अर्घा तुका महिमा तुका वाखाण तुका स्तुती तुका पदवी तुका जेजू हालेलुया हालेलुया तुझ्या दैवीक शक्तीन आमकां भर तुझ्या पदवीर आमकां भर तुझ्या कृपेन आमकां भर तुझ्या ज्ञानान आमकां आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो जावं दी आयचो दीस आमचो आशिर्वाद बेसम असो कृपेचो जावं दी हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळी श्रोत्या सोमी अर्घ येत आसतना हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आपुरबायन आमी आयकुया. हांव श्रोतांक ग्रेटा उलयतां. जेजून म्हाज्या जिवितांत जायते बरेपण केल्या खातीर हांव धन्य देवा काळजांतल्यान अर्घ दितां. म्हाका हार्ट पंप लिकेज आसलो. डॉक्टरान सांगले ओपन सर्जरी करीजे म्हणलें. हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घाल्लें. म्हाका कीर्तन 6 ते 4 रिपीट करूं सांगलें. हांवें ते रिपीट करते आसली आनी ऑपरेशना वेच्या पयलें ब्रदर प्रकाशाक हांवें फोन केल्लो. म्हाका जकरिया 2 ते 9 रिपीट करूं सांगलें. हांव आनी म्हजें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें. हांव जेजूक काळजांत हांव अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक तांच्या टिमाक जेजू तांकां धाराळ आशिर्वाद घालून दी. येदे व्हडला अजाप केला धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. अर्घा तुका जेजू, होगला तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. Praise the Lord. I'm calling from Mumbai. One day before my sister's wedding, my son got infected with chickenpox, and I was so worried whether we will be able to attend the function or not. I started saying the word of God throughout the day and then showed to the doctor. After seeing my son's boils, the doctor said, "Need not worry, he is having a very mild one and he will be all right." In fact, my son was so active and he didn't had fever also, and we were able to attend the function. Thank you, Jesus, for such a great miracle. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus, and thank you, the Divine Mercy team, for giving us the word of God. Praise the Lord. Thank you, Jesus. पळय म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान 5 पासून आमी जण एकले विस्वासान उसाऱ्याने म्हणया. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. त्याद्वान सुमेचना उलो मारतले हर एकलांक सडवण लपतरी. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतलो काळो कान उरचो ना. John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणलो तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. Jerome chapter 1 verse 8. तांकां भियोंक नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सवे आसता. उलयता तो सर्वेस्पर. Matthew chapter 28 verse 9. त्याद्वान एक जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणा लागलो. प्रत्येक तरांगाची 2 टेस्टिमनी परत आयकूया तर जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. हांव अमूल्य डिसोजा. म्हज्या कामा पासून तूं मस्त प्रयत्न करनाल्ली. इंटरव्यू वेळार म्हाका मस्त कावजणी बगतली. म्हजे मम्मी ब्रदर प्रकाशाचे मागणी सदांय आयकोन आल्ली. म्हज्या पप्पान पेटिशन घाले. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळे. जोशुआ 1-9, जेरेमिया 29-11 आनी इजाया 41:10. आमी सगळ्यां वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आल्ली. एकच हप्त्यान म्हजें काम जालें. इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्य देवाक अर्घ दिता. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक मस्त देव बरो करूं म्हण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव रोशल दुबयतावन उलयतां. देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या उपकाराक हांव म्हजी 2 साक्स दिवंक आशेतां. पयली साक्स म्हज्या 3 वर्साच्या पुताची.
ताच्या 2 वर्साच्या बर्थडे उपरांत तो पॅम्पर घालचे रावयल्या उपरांत ताका बॅलनायटीस प्रॉब्लेम आसचे आमकां दिसून आयले. मुत्तना दुखता म्हणटलो आनी फोरस्कीन बलून बरी मोठे जातले. डॉक्टराक कन्सल्ट केल्ल्याक ते सर्कमसेशन करीचे म्हूण एडवायस दिलो आनी सद्याक दूख वसूंक जेल प्रिस्क्रायब केलो. नोव्हेंबर 2021 आमी वेकेशन प्लॅन केल्लें. देखून इंडियांत सर्जरी करूंक अपॉइंटमेंट दवरले, पूण त्या दीस ताका ताप येवन डॉक्टरान सर्जरी कॅन्सल करून जेल एप्लाय करूंक दिलो. तातूंत कांय सुमार जावन नासले आनी सेम प्रॉब्लेम परतन रिपीट जाले. परतन दुबय आयल्या उपरांत आनी एक डॉक्टरान शारजा डॉक्टराचे रेकमेंड करून सर्कमसेशन केल्यार बेटर, ना तर हे प्रॉब्लेम परतन शेक्याक रिपीट जाता म्हणालो. हांव सॅम 121 म्हज्या पुता खातीर केदाळाय रिपीट करतली. सर्जरी दीस आमकां ताका सांबाळूंक मस्त कश्ट जाले. तो इतलो रडतलो, मस्त भियेल्लो. आमी सॅम 121 आनी दुसरे बायबल वर्स रिपीट करून सासले. हांव सर्जरी बऱ्यान जाले आनी नेक्स्ट डे तो हुशार जालो आनी आतां तो बरो आसा. देवाक जावं अर्गां. दुसरी साक्स म्हजी मम्मीची. तिका थोड्या वर्सांत हांव चिकन आनी एग केल्यार एलर्जी इचिंग जातलें आनी हर एक 2 या 3 म्हयन्यांत BP हाय जावचे, तकली गुळ आनी लेफ्ट सायड चेस्ट आनी तो हात फुल्ल दुखचे आसलो. आमी डिवायन मर्सी प्रेयर फाटल्या सुमार 2 वर्सांत हांव आयकून आसा आनी सदांच तेरसांत थोडे बायबल वर्ड्स सदांच रिपीट करता. आतां म्हजी मम्मीक कांय एलर्जी ना, चिकन आनी एग खावंक सुरू केला आनी आतां BP नॉर्मल आसा आनी ती बरी आसा. देवाक जावं महिमा, अर्गां, स्तुती. लव यू जीजस, थँक यू जीजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. पळय म्हज्या मुखाचेर ह्या सकाळच्या वेळार एक मोठें शिकोवणेक आमी येता आसतना जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 14 वळी 6 एकडे आमी वाचची आनी पळय. जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाचे नी बापा सरशी वचूंक जायना. जेजू अपुर्बायन म्हणटा की पळय, हांवूच वाट, हांवूच सत, हांवूच जिवीत. म्हज्या मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाकच बापा सरशी वचूंक जायना. इवन कोणाकी सासणेची बी जण घेवंक जायना. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 पळया. धर्मच्या कृत्यांत 24 वळी 12 एकडे पळया आमी. कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकता तसले दुसरे नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लेच ना. एकच नांव सगळ्या मनशाच्या बाचपे खातीर, उदरगते खातीर, तारणा खातीर, बरेपणा खातीर एकच नांव ते जेजूचे. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 एकडे पळया. धर्मच्या कृत्यांत 22 वळी 21 एकडे वाचचे आमी. सोम्याचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. सोम्याचें नांव, त्या खातीर आमी जायते नांव उलो मारते आसा. जायती नांवां तांतूं सडवण ना. जेजूचें नांव उलो मारतल्यांक सडवण मेळटा. म्हणजे म्हाका अशें न्हू, हांव आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट चलता शुक्रारा, शनवारा, आयतारा. प्रत्येक तरा एकटवान म्हणलें म्हाका भोव अपुर्बायन उड आसा. म्हजो कावन्सिलिंगाच्या वेळार म्हजो घोव कोविडाक सांपडलो आनी मारेकार वेंटिलेटरार पडलो. खंयचीच वाट ना आनी डॉक्टराक सांगलें, डॉक्टर आमच्या वळखीचो, म्हज्या घोवा सांगत हांव त्या सुवातेर रावता. डॉक्टर म्हणलें व्हरा, हाका बचाव करूंक जायना. आनी डॉक्टराक म्हणलें की रिक्वेस्ट केलें की, आनी त्या डॉक्टर आमी वळखता. कित्याक म्हणल्यार ना, ताका एडमीट कर, हांव मागणें करता, देव कितें तरी करतलोच, देव कितें तरी अजाप करतलो. कित्याक त्या देवाचेर म्हाका पूर्ण भरवंसो आसा. देव विस्वासी, देव म्हज्या घोवाक नव्यान जिवीत दितलो. आनी एडमीट केलें आनी डॉक्टर होप सोडले. ही पयण थंयच रावन कंटिन्यू कितले वर्ड ऑफ गॉड देवाचे तो वाचताली येवच्या हप्त्यान तुमकां आमी टेस्टमेंट दिता, लायव्ह येवन दिताली हांगा. आनी कितले वर्ड ऑफ गॉड तिणें वाचूंक सुरू केलें. हर एक कडेन जेजू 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 जेजू. म्हज्या घोवाक आज ब्लॉकेजीस आसा, म्हज्या घोवाक आज भीत करूंक जायना, लंग्सांत इन्फेक्शन जालां. डॉक्टर होप सोडलो, हात वयर केला. आज म्हजो हात तुज्या मुखार हांव उबारता, म्हजो हात तुज्या मुखार उबारता. म्हज्या घोवाक जिवीत दी, म्हज्या घोवाक जिवीत दी, म्हज्या घोवाक जिवीत दी. कंटिन्यू मागले थांबनासतना. ना तिणें च्या पिवना, ना नाश्तो करूना, दनपाराची जेवूं ना. ती म्हण म्हजो घोव वेंटिलेटर आसा, ताका उदक येवसर जेवंक जायना.
ना जेजू हांव फास्टींग करता कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें तिणें. म्हज्या मोगाचे न्हू 12 घंट्यांनी डॉक्टर म्हणलो की ताजें ऑक्सिजन लेवल इल्लें चडतें आसा म्हळ्या. आनी ताणें वखदां दिली 2 दिसांनी ऑक्सिजन लेवलाक येवन पावलें. डॉक्टर म्हणलो की वेंटिलेटरांतून ताका भायर काडटा नॉर्मल. 15 दिसांनी सिरियस कंडिशन म्हणलो, मरणाची तणीर आसलो, लास्ट स्टेज म्हणलो. डॉक्टरान जायत्योच ना एडमीट करचेच नाका म्हणलो. व्यक्तीक म्हज्या मोगाचे न्हू 15 दिसांनी नॉर्मल जावन डिस्चार्ज जावन तो घरा पाटी आयलो. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू देव विस्वासी. त्या खातीर एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 2 वर्स 21 आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा की सोम्याचें नांव उलो मारतेल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. हिणें एकच मागलें सोम्याचें नांव. ती देवाची उतार कितें ती म्हणटा की इतली वर्ड ऑफ गॉड म्हाका तुमच्या हितून मेळ्ळी ब्रदर. हर एक वर्ड ऑफ गॉड हांव वाचतना म्हाका धैर्य येतलें, म्हज्या काळजाक घटाय मेळटली. म्हाका बुजवयल्या बरें, कोणी बुजयल्या बरी जातलें म्हाका. आनी कोणी म्हाका म्हणटलें हांव आसा, भियानाका, तुजो धैर्य सांडिनाका. त्या एका उतराचेर पूर्ण भरोसो दवरून हांव कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. एक वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या काळजांत रोंबल्या बरी जातलें. म्हज्या गोंयच्या लागीं हांव बसलें. कोवीड ताका जाला, म्हाका जाला रे व्हडना. म्हजो देव आमच्या पक्षान आसा. तो जैत दितलो झुजारी. जफानिया 3:17 ऑर्डर वाचलें. तो जैत दितलो झुजारी आमच्या मोदे तो आसा, आमच्या सांगात तो आसा, आमच्या लागीं तो आसा. आमकां हर एक घडी तो आमकां आदार दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू 15 दिसांनी ह्या भयणीच्या घोवाक डिस्चार्ज केलें डॉक्टरान. हर एक रिपोर्ट नॉर्मल, हर एका रिपोर्टान खंयची मिस्टेक म्हणून ना. आनी डॉक्टर म्हणलो कांयच प्रॉब्लम ताका तुमी घरा व्हरयेत. म्हज्या मोगाचे न्हू ती घोव बायला आज अंधेरी रेसिडेन्सी रिट्रीट आयला पयस जावन सुमार म्हाका दिसता धारवाड हुबळी त्या सायडीन जावन हांगा रिट्रीट केल्यात म्हज्या मोगाचे न्हू. आनी ती आज दोळ्यान ते दुकां गळोवन आज सांगतात की देवाच्या उतराद्वारी म्हजो घोव बचाव जालो. कोणाच्या उतराद्वारी? कोणाच्या उतराद्वारी? देवाच्या उतराद्वारी. देवाची उतार आमी वाचता जावफ्रो आमी कितें पेटिशन घाला त्या खातीर आमी देवाची उतार वाचता आसा जावफ्रो 15 पटी 20 पटी ना. म्हज्या मोगाचे न्हू कशेंय वाचा देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक तातूंच आमच्या आत्मीक घटाय मेळटा. आमचें उणेपण नापयस जाता, आमची अडकळ्यो नापयस जाता, आमची इराळे नापयस जाता. आमकां बगसूंक कृपा मेळटा. पाताक सोडूंक आमकां जेजू कृपा येता. ताच्या उतरां मारिफात एक घडी आमचे दोळे धांपया. आमचो हात आमच्या काळजा दवरया. परतून मागया ये पवित्र आत्म्या देवोनी तुज्या पदव्यान म्हाका भर, तुज्या सक्त्यान म्हाका भर. म्हजी अस्कताय, म्हजें उणेपण, म्हजी अडकळ्यो पयस कर. आज देवाच्या उतराक मान दिवंक, त्या देवाच्या उतरापण जियोंक, त्या देवाच्या उतरां पयलो जगो दिवंक देव आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, कृपा दिवं दी, सकत लाभून दी. म्हणून दोनी हात आमचे वयर उबारया आनी जण एकली सांगात म्हणून म्हणया वेळा ये पवित्र आत्म्या ये सर्गीच्या मगाळ बापा धाड तुझ्या आत्म्याक आज आम्हा सर्वांचेर आयसीयूंत असण्याचेर, वेंटिलेटर असण्याचेर, मरणाचे तणीर असण्याचेर, लास्ट स्टेजर असण्याचेर, कोणाक ऑपरेशन म्हणला, कोणी आज होप सांडला, भरोसो सांडला, तांकां जण एकल्यांक तुझ्या आमकां उबारता. सुम्या धाड तुझ्या आत्म्याक तांकां बळवंत कर. सगळे कावजिणी भिरांत इराराय संपूर्ण पयस कर. ह्या वेळार देणी लाभोंक तूं ये, म्हजे वय देवोन ये, देणी लाभोंक तूं ये. पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानाने म्हाका भर. देणी लाभोंक तूं ये, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, सर्गीच्या आत्म्या तुझ्या सत्यान म्हाका भर, तुझ्या पदव्यान म्हाका भर. बळवंत कर, अस्कत काय ना पयस कर, उणेपण ना पयस कर. आयतरचो दीस बागेवनपणी सांबाळूंक, आज तुजेरच भरोसो दवरून जियोंक म्हाका कृपा लाभय, बळ लाभय, आशिर्वादीत कर. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कळीत केल्ल्या प्रमाणे 22 तारीखेर
आमच्या आर्च डायसिस ऑफ बॉम्बे ग्रँड सेलिब्रेशन प्रत्येक गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन म्हणजे मग न्हू जावं फुरो तुम्ही सेलिब्रेशन म्हण चिंता आसतना कांय डॅन्स बिंग्स गमत नाही म्हणजे मग न्हू 4 पटी आराधन बिस्पाचे मीस फादर क्लिफ्टनाचे शिकवणी आराधन फादर ह्युबर्टाच्या शिकवणी आराधन फादर नेल्सन सल्दानाची शिकवणी आराधन आणि म्हजी शिकवण आनी आराधन आणि प्रत्येक थरान म्हज्या मगचे न्हू 4 पटी हर एक याजक हर एकले त्या सुवातेर तुमच्या खातीर मागतात त्या खातीर जण एकल्या बॉम्बे शहरांत आसल्यांक वत्तायचे आपोणे तुमकां कुपनां मेळोंक ना जाल्यार 9702957091 कॉल करा तुमकां कुपनां मेळटात एवेलेबल आसा आमचे लागीं कित्याक ह्या एका सेलिब्रेशनाक ह्या एका आराधनाक एक कुटाम जावन आर्च डायसिस ऑफ बॉम्बे कोंकणी उलयतली भाव भयणी सांगाता मेळा पिडेवंतांक घेवन येया कश्टतल्यांक घेवन येया कोणी अस्कत आसा तांकां घेवन येया सांगाताय आराधनाताय माग्या प्रत्येकदां सकाळीं बुफे ब्रेकफास्ट आसतलें तुमकां दनपार बुफे जेवण आसतलें कुडीचे खाणाचें की आत्मीक खाण वर्त्या रितीन तुमकां मेळटलें परतून म्हणटा की वत्तायचे आपोणे तुमकां जण एकल्या येया सुम्याच्या गुंड मोगाची अनुभव आमी जण एकली करया आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया हांव दुबयतावन उलयतां देवान म्हजे तीन केल्ल्या सर उपकारा खातीर अर्गां दिवन ही साक्ष दितां म्हाका इंडियातावन दुबय ट्रॅव्हल करतना कोविड टेस्ट पॉझिटिव्ह आयलो त्या दला हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जावन जेरेमिया 17:14 मेळ्ळें तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची रिपीट करून मागून आशिल्लें हांव नेक्स्ट डे एअरपोर्टान टेस्ट करतना रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयलो आनी हांव बऱ्या रितीन दुबय येवन पावली आनी म्हजी दुसरी साक्ष हांव म्हज्या DHA एग्जामाक प्रिपेर करता आसतना ऑनलायन क्लासीस आशिल्ल्या वरवीं म्हजी सगळे डॉक्युमेंट्स आनी नोट्स मोबायलान सेव करून दवरले पूण म्हज्या मोबायलांत मेमोरी फूल जावन सडन मोबायल हँग जाले आनी आशिल्ली सगळे म्हजी डॉक्युमेंट्स आनी नोट्स डिलीट जालो त्या दला हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक म्हजी एग्जाम क्लियर करूंक आनी म्हाका एक बरें काम मेळोवंक पेटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जावन विस्डम 7:7 आयजाया 11:2 प्रोवर्ब 16:3 मेळ्ळें तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची रिपीट करून मागून आसतना म्हाका म्हज्या हजबंडाच्या फ्रेंडा मुखांत एक बरो रिटर्न नोट्स मेळ्ळो एग्जामा दीस म्हज्या कंप्युटरांत आन्सर सबमीट करच्या पयलें टायम आउट जावन कंप्युटर बंद पडलें आनी रिस्टार्ट केल्यारय फायल ओपन जायनातलें जाल्यारय म्हजे एग्जामाचे रिजल्ट पास म्हूण आयलें आनी हांवें चिंतिलाच्या की सर सांबाळाचें काम दिवन देवान म्हाका आशिर्वादीत केलें आनी आतां म्हाका हॉस्पिटलांत विजा इन्शुरन्स आनी इतर सगळे फेसिलिटी मेळ्ळ्या देवाक जावं अर्गां होगलाप स्तुती आराधन प्रायज द लॉर्ड हालेलुया नी बॉम्बे टावन हांव म्हजी टेस्टमनी देवंक आशेता जायत्या वर्सां हांव म्हाका काम नासलें कंपनीन हांव ट्राय करताली पूण एज लिमीट आसतालें म्हाका जाय तशें काम म्हाका मेळनासलें कोणाच्या घरां काम करूंक म्हाका भिरांत दिसताली हांव सदांच देवा लागीं मागताली म्हाका जाय तशें एक काम फावो कर आतां धन्या देवान म्हाका बेबी केअरचें काम फावो केलां आनी हें काम करतना म्हाका घोटाय आनी बळ दिला तशेंच 2 भुरग्यांक सांबाळतना म्हज्या सांगाताकूच आसलेल्या धन्या देवाक हांव काळजांतान आर्गां दितां थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस आनी ब्रदर प्रकाश आनी टिमाचे म्हजे पासत मागल्या खातीर उपकार आठयता Praise God. I would like to give a testimony of my son Jaden. On 27th of July, my son was studying for his exams. He suddenly began to shiver and his temperature rose up to 104 degrees. I immediately sent a petition to Brother Prakash and he gave me some scriptures which I repeated with faith. The very next day, the fever and the shivering began again. Doctors advised us to do some blood test. In that, it showed
the liver enzymes and the C-reactive protein were very high. I kept repeating the verses. Within 5 days, my son began to go to school, but we were advised to do the test every month. In the month of August, there was a big miracle. When we repeated the test, the C-reactive protein, which showed 52.8 in the month of July, had come down to the normal range, 1.2. I thank God for this miracle. My second testimony is of my husband Johnson, who's working on the ship. He called me up and told me that there's a big problem on the ship and they could not solve the problem, and the full team is working on it since morning. I asked him to repeat Isaiah 45, 2-3. Within 20 minutes, I received a call back saying that the problem has been solved. I thank you, Jesus, for this miracle. Thank you, Jesus, for always guiding and keeping us safe. God bless the entire Divine Mercy team and their families. Thank you. हांव वॉल्टर नजरे दुबयतावन देवान केल्ल्या सर उपकाराक अर्घा दिवन ताची वडवीक दिवन फुडें सरता. पयले सुवातेर ह्या डिवायन मर्सी युट्यूब चॅनला खातीर आनी तांतू वावूर केल्ल्या सट्टां खातीर हांचे मुखांतर तुवें आमकां तुजी चड आनी चड मोग आनी काकूट आमचेर दाखोवन आमकां सगळ्यांक बरी भलायकी आनी मतीक शांती समाधान फावो केल्ल्या खातीर. आनी दुसरी जावन हांवें एक प्रोजेक्टाक पयशे घाल्ले पूण समस्या वरवीं पयशे बांदूक डिले जाल्ल्याक तांणी म्हजे प्रोजेक्ट कॅन्सल कर म्हणजे पयशे सीज केल्ले. उपरांत हांवें सॅक्रामेंताच्या मागण्या वेळार जेजू तुजी खुशी कशी आसा तशें जावं म्हूण मागले. आनी 1 म्हयन्यांनी तांणी म्हाका कॉन्टॅक्ट कर, तुजे प्रोजेक्ट आमी रिट्रेन करता आनी आमी तुका दिता म्हणले, क्रेडीट नोट बी दिता म्हूण सांगले. आनी देवाच्या आदारान बॅलन्स पयशे बांदूक बी हांव शकलो. आनी तिसरी, म्हज्या दुसऱ्या पुताक फाटल्या 2 वर्सां तावन काम नासलें. सॅक्रामेंताच्या मागण्या वेळार भावार्थान मागले आनी ताका आतां काम जावन 3 म्हयने जाले. आनी चवथी, म्हज्या व्हडल्या पुताच्या ड्रायव्हिंग लायसन्सा खातीर मागले. दुसऱ्या टेस्टान तो पास जालो आनी ड्रायव्हिंग लायसन्स ताका मेळ्ळें. आनी 5 ऑगस्ट म्हयन्यांत हांव गांवाक रजेर गेल्लो, शाबितायेन वचून फाटीं आयिल्लो आनी गेल्ल्या वेळार सर कामां करूंक जाले. हे सर उपकार म्हाका केल्ल्या खातीर धन्य देवा काळजांत हांव अर्घा दितां. अर्घा तुका जेजू, अर्घा तुका बापा, अर्घा तुका पवित्र आत्म्या, आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.